जुआंव 10:14. सोमी म्हणटा, हांव बरो गंवळी, हांव म्हज्यांक वळखतां आनी म्हजीं तीं म्हाका वळखतात. सांत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेलो यांचो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर सदोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें सांत फ्रांसीस शावेर कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शात्ती पावय म्हूण मागता आनी सगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा. आमेन. आनी सर्वदिदात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. सांत फ्रांसीस शाव्येरा व्हडा कुरा रात दीस आमच्या मोगान लासलोल्या बेसांव घाल सायबा देसार आमच्या सांबाळूंक आमकां गोपान तुज्या बेसांव घाल सायबा शारार गोंयच्या सांबाळूंक सदांकाळ गोपान तुज्या.